सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। सुरवातेकूच तुमकां आजच्या नागपंचमीची हांव हार्दिक शुभेच्छा व्यक्त करतां। त्याच प्रमाणे संपूर्ण गोंयकार आनी म्हजे देशवासियांक नागपंचमीची लाख लाख शुभेच्छा। आजची पत्रकार परिशद जी आसा ती पत्रकार परिशद हर घर तिरंगा कॅम्पेन ह्या संदर्भान आसा आनी अशा ह्या पत्रकार परिशदेंत म्हजे बरोबर उपस्थित आसात आमचे कला आनी संस्कृतीक संचालनालयाचे संचालक श्री सगुणबाब वेळीप, त्याच प्रमाणे डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्सचे डायरेक्टर आनी कला अकादमीचे मेंबर सेक्रेटरी श्री अरविंद कुटकर, त्याच प्रमाणे म्हजे बाकीचे ऑफिशियल्स, तुमकां सगळ्यांक परत एकदां म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। हर घर तिरंगा आदरणीय देशाचे पंतप्रधान श्रीमान नरेंद्रजी मोदी हिंची मन की बात कार्यक्रमाच्या निमित्तान संपूर्ण देशभरान 9 तारीख ते 15 तारीख पर्यंत देशप्रेमी, देश अभिमान, देशप्रेम ह्या संकल्पनेंतल्यान तयार जाल्ले हर घर तिरंगा ह्या कार्यावळीची रितसर रूपरेषा सांगपा खातीर आमी तुमचे मुखार आसात। एकंदरीत 2 दीस पयलू सुद्दां आमचे बाकीचे सगळे जे अधिकारी आसात, चीफ सेक्रेटरी जे आसात, वेगळे वेगळे आमची डिपार्टमेंट जे आसात त्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आमचे नॅशनल लेवलाचेर BC जाल्ली आशिल्ली, व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग जाल्लें आशिल्लें आनी एकंदरीत ही चळवळ जी आसा हर घर तिरंगा ती संपूर्ण भारतांतल्या सगळ्या शेवटच्या घटका पर्यंत पावचो असो तरेचो एक संकल्प, असो तरेचो एक मानस आज प्रत्येक भारतीया कडेन पावपाक जाय आनी खास करून आजचे जे युवा दवाचे तरणाटे आसात किंवा ल्हान माणकुले भुरगीं आसात तांकां ह्या भारता विशयी बी एक प्रेम आनी इंडिपेंडन्स हें कितें हें तांकां कळपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचो हो कार्यक्रम जावन आसा। आनी हर घर तिरंगाचे ह्या दृश्टिकोनांतल्यान ज्या वेळाचेर आमी म्हणटात त्या वेळाचेर 9 ते 15 तारीख म्हणल्यार आमचो कार्यक्रम आसूं तातूंचे मुख्य तुमकां हांव प्रेस नोट दितलोच। एक गोश्ट म्हणल्यार आमचो सगळे जे लिडर्स जे आसात, त्याच प्रमाणे आमची स्कूल्स जे आसात, हायर सेकंडरीज जे आसात, कॉलेज जे आसात, ह्या कॉलेजींनी हो झेंडावंदनाचो कार्यक्रम प्रत्येक आमचे जे सेलिब्रेशन जे डेज जे आसा ते जाता ताचे व्यतिरिक्त आमचे ह्या संदर्भान आमी डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्साच्या माध्यमांतल्यान हर घर तिरंगा सायकल रॅली हेचे आयोजन केल्ले आसात। हे जे सायकल रॅलीचे आयोजन डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांतल्यान ते दोनापावल मिरामार सलकर हे आसतलें ते DSY ऑफिस। हो जो कार्यक्रम जो आसा तो 13 ऑगस्ट 2024 बरोबर 7:30 वरांचेर तो किक ऑफ जातलो। ह्या रॅलीन भितर जवळ जवळ 300 पार्टिसिपंट आमी अपेक्षा करतात। ताजें रजिस्ट्रेशन करपा खातीर आमी स्कॅन कोड जो आसा, QR कोड जो आसा तो लॉन्च केल्लो आसात। दुसरो जो आसा तो हर घर रोड रन हे अंडर 17 मागीर तुगेले अंडर 25 इयर्स, बिलो 45 इयर्स, अबाव 45 इयर्स आनी पर्सन विथ डिजेबिलिटी होय जो कार्यक्रम जो आसा तो डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम टू GMC सर्कल बॅक टू डॉक्टर श्यामाप्रसाद स्टेडियम असो आसतलो आनी फक्त फिजिकल डिजेबिलिटी जे आसा तांचे खातीरूच फक्त डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम टू युनिवर्सिटी अँड बॅक टू द श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आसतलो। ह्या एकंदरीत हर घर तिरंगा रोड रना खातीर आमकां जवळ जवळ 450 जे पार्टिसिपंट जे आसात तांचे आमकां अपेक्षा आसा। त्याच प्रमाणे हर घर तिरंगा यात्रा ही आमची NSS व्हॉलंटियर्स आनी स्कूल स्टुडंट्स नॉर्थ आनी साऊथ डिस्ट्रिक्ट जवळ जवळ आमी 800 विद्यार्थी दोनी कडेन 800 विद्यार्थ्यांक एक टार्गेट करपाचो प्रयत्न केल्लो आसात। ही जी NSS व्हॉलंटियर्स अँड स्टुडंट्स रॅली जी आसा ती नॉर्थांतल्यान आझाद मैदान टू कला अकादमी आनी साऊथ जे आसा ते कलेक्टरेट साऊथ टू एज्युकेशन सेंट्रल झोन अशे तरेची ही विभागणी केल्ली आसात। त्याच प्रमाणे ह्यो सगळीचे कार्यक्रम जे आसतले ते 13 तारखेक जातले आनी बरोबर 7:30 वरांचेर तो किक ऑफ जातलो।
ट्रिब्यूट 9 to 13 हांवें ऑलरेडी मेन्शन केल्ले आसात. ह्या संकल्पनेंतले अंतर्गत आमचे ब्रेव हार्ट्स जे आसात, जे फ्रिडम फायटर्स जे आसात, विलेज पंचायत लेवलाचेर किंवा म्युनिसिपल पेल्टीच्या लेवलाचेर जितले जितले फ्लॅग होइस्टिंग जातले ते वाठारांतलो जो आमचो फ्रिडम फायटर जर आसलो जाल्यार थंय तांकां फेलिसिटेशन करून तांचो मान सन्मान राखपा खातीर हे कार्यक्रम उपक्रम आमी एक आयोजीत केल्लो आसा. हो 15 तारखेक जातलो. मागीर तिरंगा प्लेज. एक गोष्ट आमी सगळ्यांत लक्षांत दवरपाक जाय की आजचे युवा दमाचे तरणाटे जे आसात तांकां एक प्लेज घेवपा खातीर आमी ऑलरेडी सर्क्युलेशन ऑलरेडी केल्लें आसात आनी ते सगळे डिपार्टमेंट्स जे आसात ते डिपार्टमेंट्स हे इव्हेंट जे आसात ते तिरंगा प्लेज घेवपा खातीर फुडाकार घेतले आमचे डिपार्टमेंट जे आसात ते. नंतर आसा तिरंगा कॅनवस अँड सेल ऑफ तिरंगा 9 to 13 फेब्रुवारी ऑगस्ट. हे म्हळ्यार कितें आसा, तिरंगा कॅनवस वील बी पुट अप टू पुट अनेबल पीपल टू रायट हर घर तिरंगा और जय हिंद इन द लोकल लँग्वेज. Director of Art and Culture will organize the Tiranga Canvas at 3 locations along with the volunteers at Central Library Pato, Municipal Market Panji आणि South Collector. आणि हे जो तिरंगा जो आसा तो 25 रुपये पे करून हो घेवपाचो आसा. तेवूय एक संकल्पना गोंय राज्यान आज आमी मुखार हाडपाक थरलेले आसात. मागीर तिरंगा selfie by each individual to be uploaded on the Har Ghar Tiranga website. Director of Information Publicity, all other department to publicize the same for a greater participation. प्रत्येक आमचे डिपार्टमेंट जे आसा तांकां ऑलरेडी आमी इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा. तातूंत इन्फॉर्मेशन आनी पब्लिसिटी डिपार्टमेंट जे आसा दे आर गोईंग टू लीड विथ दीस कॉन्सेप्ट. नंतर आसा तिरंगा मेलास. Tiranga Melas will be organized by involving local artisans displaying handicrafts and also national flags in the stalls. Director of Panchayat, Rural Development and Director of Handicrafts, Textile and Coir. असे वेगळे वेगळे तांच्यांनी 13 ते 14 तारीख पर्यंत एक्झिबिशन आमचे सेंट्रल लायब्ररी भितर आज घेवपाचे ठरलेले आसात आणि ह्या संदर्भात सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावचे असे म्हजे संबंध सगळे. आणि तातूंत भितर 20% सुद्दां डिस्काउंट लोकांक मेळटलो. हो एक तातूंतल्यान एक मुख्य कॉन्सेप्ट जावन आसात. मागीर तिरंगा रन मॅरेथॉन आणि तिरंगा रॅलीज ह्या संदर्भात हांवें तुमकां ऑलरेडी डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर, डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्स हो संकल्पना आसतली. त्याच प्रमाणे आमचे कला अकादमीचे भजनी स्पर्धेचो अंतीम जी स्पर्धा जातली 12, 13 आणि 15 ऑगस्ट. आमचे एक त्या संदर्भात सुद्दां हो हर घर तिरंगा आमचे एक सॉंग जे आसा ते सॉंग सुद्दां ह्या एकंदरीत कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान आमी इनिशिएटीव घेवपाचो आमी ऑलरेडी तयारी केल्ली आसात. तुमच्या माध्यमांतल्यान खास करून जो आज भारता विशयी प्रेम आणि आमी एकंदरीत भारता विशयी प्रेमूच न्ही तर डेव्हलप्ड इंडिया कशी जातली किंवा त्या संदर्भात आमचें कितें कॉन्ट्रिब्युशन आसतलें, त्या संदर्भात आमकां कितें कितें काही गोष्टी पावल उबारपाक जाय हो सगळो विचार ह्या एकंदरीत 5 दिसाच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आनी कोणाक सुद्दां सजेशन्स जर दिवपाक जर जाय जाल्यार ती सजेशन्स सुद्दां दिवपाक आमकां कांय हरकत ना. कारण गव्हर्मेंट आज जो आसा तो सगळ्या लोकांच्या आधाराचेर आनी लोकांक कितें जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न करता. आणि होच एक निमित्त साधून हेच एक औचित्य साधून आज ह्या हर घर तिरंगा ह्या कार्यक्रमाचें आयोजन गोंय राज्य त्याचबरोबर बाकीचे सगळे NGOs जे आसात, नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन आसात, क्लब्स आसात, इन्स्टिट्यूशन्स आसात, एसोसिएशन्स आसात, स्पोर्टिंग फिल्डान वेगळे वेगळे फिल्डान काम करणारे जे आसात, जे आमचे कला आणि संस्कृतीक संचालनालया कडेन जी आमचे एसोसिएशन्स आसात, ऑर्गनायझेशन आसात तांकां सुद्दां आमी आज तातूंत भितर इन्वॉल्वमेंट करपाचे ऑलरेडी मेसेज दिल्ले आसात. जे कला आणि संस्कृतीक संचालनालयाचो आज बेनिफीट घेतात किंवा फायनान्शियल एसिस्टन्स घेतात किंवा आमी तांकां ग्रँट म्हणून दितात. त्याच प्रमाणे जे क्लब्स स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा कडेन
संगलगीत आसात म्हणजे रेकग्नायज जाल्ले आसात किंवा एसोसिएशन्स आज रेकग्नायज जाल्ले आसात अशा सगळ्या खातीर एक प्रोग्राम आमी ऑलरेडी दिवपाचो ठरलेलो आसा जेणे करून एकंदरीत हो जो 4 दिसांचो प्रोग्राम जो आसा 5 दिसांचो प्रोग्राम जो आसा तो 5 दिसांच्या प्रोग्रामाक सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावन भारत एकजूट ही अत्यंत महत्वाची आसा ताकद म्हणटा ती खूब महत्वाची आसा आणि ही सगळी ताकद जर आमी निर्माण जर करतले भारत जर आमकां महाशक्तिशाली जर जावपाचें आमी स्वप्न जर पळयतात जाल्यार ती स्वप्नाक एक गवसणें घालपा खातीर हो आमचो एक इनिशिएटीव आसा आणि ह्या इनिशिएटिवाक तुमचे सगळ्यांचो आधार तुमच्या सगळ्यांचे मदतीचो आणि तुम्ही ज्या तरेन आज पर्यंत आमकां सगळ्यांक हे जे सरकाराचे पातळीचेर वेगळे वेगळे जे कार्यक्रम जे आसात ते तुम्ही आमकां आज पर्यंत तेंको दिल्लो आसात असोच तेंको आणि पब्लिसिटीची आमी अपेक्षा तुमचे कडेन बाळगितात तुमचे परीन एज अ कला आणि संस्कृतीक मंत्री ह्या नात्यान आणि आदरणीय गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हेंच्यांनी सुद्दां आमी पयर जे दिसा आमचो फायनल डे आशिल्लो एसेंब्ली दिसाचो त्या दिसा आमी प्रेस कॉन्फरन्स दोगांनी अटेंड केल्ले आसात भितर एसेंब्ली चलता भायर येवन आमी 15 मिनटाची सुद्दां प्रेस VC आमी अटेंड केल्ली आशिल्ली एकंदरीत आमचो मानस आसा आमचो सरकाराचो मानस आसा आणि ह्या सगळ्या गोष्टी खातीर तुमचो सगळ्यांचो आधाराची एक अपेक्षा आणि ह्या कामा भितर तुमी तुमचें योगदान दितलें अशी अपेक्षा घेता तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आमी एक्चुली हांव म्हाका जर विचारलें जाल्यार हांव फाल्यांच्यान लावपाचो काय न्ही 9 to 15 तशें आमी म्हणिल्लें आसा घराचेर कशें आसा तेच दिसा लावपाक जाय अशातलें आमी 15 तारखेर लावपाक जाय अशातलें एक अवेरनेस जावपाक जाय भुरग्यांच्या दोळ्या भितर फ्लॅग आनी तेजे विशींचो कलर आसता हें आसता तो सगळ्यो कांय गोश्टी ताका एक पालक जो आसा ताका एखादो एक्सप्लेन करता सहज एक भुरगो येता आयज घराचेर प्रत्येक कारण हो युनीक न्ही 15 ऑगस्टाक लायता प्रत्येकाक भुरग्यांक गुढीपाडव्याच्या निमित्तान आमी गुढी लायता फ्लॅग हो प्रत्येकाच्या घराचेर आसचो अशें आमकां दिसता आनी म्हाका दिसता फाटले 2 वर्सां पासून प्रत्येकाच्या घरान फ्लॅग हो ऑलरेडी आसा आनी जेंकां फ्लॅग जर एखाद्या मार्केटान जर अवेलेबल ना जाल्यार आमचे कला आनी संस्कृतीक संचालना भितर 25 रुपये दिवन तुमी तो व्हरचो अशें म्हजें सगळ्यां कडेन एक मागणी आसा हय ना ह्या संदर्भान रुल्स एंड रेग्युलेशन फाटले फावटी आमी दिल्ले आशिल्ले कशें फोल्ड करप कशी घडी करून दवरप आणि बरेचशे जाण आमी डेमॉन्स्ट्रेशन सुद्दां करून दाखयलें म्हणजे म्हाका दिसता तुमच्या टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान ही सगळी आमी पब्लिसिटी सुद्दां केल्ली आशिल्ली जेंकां कोणाक कारण तेजो मान सन्मान राखप हें आमचें तितल्याचें कर्तव्य जावन आसा आनी म्हणजे तुमचे माध्यमांतल्यान आवर्जून हांव सगळ्यांक विनंती करतलो येदा कदाचित बरेचशे मोठ्या उत्साहाच्या प्रेमाक लागून किंवा आनंदाच्या भरान बरेचशे रस्त्याचेर खांब्याक लायतात पूण तेच फ्लॅग सांजची जाय आमोरी जाय पर्यंत तुमी ते काडून तशें दवरचे अशें म्हजें संपूर्ण गोंयकारांक एक उलो आसा आव्हान आसा ह्योय काही गोश्टी कारण जसो आमी घडी फोल्ड करता तशीच ती परत फोल्ड करून तशेंच तो दवरपाचो आसा जेणे करून आमकां फुडल्या वर्सा तो वापरपाक शकता आनी खंयचे कोणी जर येतना वतना जर एखादे बाय आड नदर जावन खंय जर पडलो जाल्यार तुमी प्रत्येकान गाडी थंय थांबोवन तो फ्लॅग काडून तेजो बरे भशेन तो दवरपाचो सेक्युअर दवरपाचो अशें म्हजें तुमकां सगळ्यांक एक संपूर्ण गोंयकारांक एक मागणें आसा प्लास्टिकच्या फ्लॅगांचो वापर जाता ना एक्चुली आमी म्हणला की कॉटन कपड्याचो जो फ्लॅग जो आसा तो कपड्याचो फ्लॅग म्हणून आमी कोणाक मेळना म्हणून आमी आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटा कडेन ते अवेलेबल करून दवरलेले आसा कारण एक्सक्युजीस खूब आसता आमकां तो मेळना म्हणून आमी देशाच्या प्रेमा पोटी किंवा अभिमानाक किंवा प्रेमा खातीर आमी तो जो मेळो तो लायता पण हांव तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता की खरोखरूच तुमी तो कपडे आदी एक ना तो घेतलो म्हणटोर कायमचो उरता तो मागीर 5-6 वर्सां कांय जावपाक शकना तो तुमी एक घेवचो देशा खातीर एक 25 रुपयांचो पे करून तुमी तो घेवचो अशें म्हणजे सगळ्या गोंयकारां कडेन एक मागणी ना म्हणूनच आमी प्रिकॉशन्स पळय कशें आसा प्रिकॉशन्स घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा सगळ्योच काही गोष्टी आमी एक कार्यक्रम हातान घेतलो कारण गोंयचे बरो विंगर वाठार खूब आसात आनी सगळ्यांची म्हणून आमी म्हणिल्लें आसा की ह्या फावटी आमचे क्लब्स जे आसात किंवा आमचे सांस्कृतीक जी मंडळ जी आसात आनी रेकग्नायज आसात
तांच्यांनी सुद्दां हांकां लक्ष दिवपाक जो तुवें जो उपस्थित जे केल्ले आसा ते फ्लॅग होस्टींग जावन बरेचशे पेपराच्या माध्यमांतल्यान आमकां पेपर काडटा पण आमी जाता तितले परून ताचेर कंट्रोल हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. प्रायम मिनिस्टरान खादीचे उलयले खादी हय. प्रमोट करपाक तुमचे फ्लॅग आहा तेंचे हँडीक्राफ्ट्स तें हँडीक्राफ्ट्स ताजेर आमी आतां आर्ट एंड कल्चराच्या हितून भितर आमचे खादी ग्रामोद्योग डिपार्टमेंट कॉर्पोरेशन जें आसा पळय न्ही म्हणून हांवें उल्लेख केलो तो उल्लेख केलो 20% डिस्कावंट सुद्दां तुमकां मेळटलो पळय न्ही तो आसा. आमचे गोंयचे आर्टिजन्स जे आसात ते गोंयच्या आर्टिजनांनी आपले प्रॉडक्ट जो आसा किंवा तातूंत पार्टिसिपेशन जावपा खातीर तांकां हें आसा आनी मागीर आर्ट एंड कल्चराक 12 ते 15 तारीख सुद्दां ही हें आसा. खादीची दालनां पयलीं आशिल्ली पळय न्ही तशी मोठ्या प्रमाणात दिसना शहरान म्हणजे तितले प्रमोशन डेफिनेटली आज कितें जाल्लें आसा काय आमी अशें प्रमोशन कमी जाल्लें अशें आमी म्हणपाक शकना. ह्याच कला अकादमीच्या दर्या संगमाचेर मोठ्या प्रमाणात खादीचो हँडीक्राफ्ट आर्टिजन जवळ जवळ 700 आर्टिजन्स येतात. ही एक जमेची बाजू आसा. आमचे गोंयचे सुद्दां जे महिला मंडळ आसात खास करून म्हणजे रुरल डेव्हलपमेंट जे डिपार्टमेंट जे आसा त्यांचे जो सारस जो कार्यक्रम जाता आमचे हँडीक्राफ्ट्स आर्टिजन सुद्दां तातूंत भितर पार्टिसिपेट जाता आनी इट इज मॅन टू मॅन. आनी म्हाका दिसता खास करून हांवें म्हज्या विधानसभेच्या हितून भाशण केल्लें आसात जवळ जवळ 3758 सेल्फ हेल्प ग्रुप मेंबर्स ह्या एकंदरीत उपक्रमा भितर आज इन्वॉल्वमेंट जाल्ले आसा. तातूंत भितर खास करून 1500 समथींग इज इन्वॉल्वड इन हँडीक्राफ्ट्स बिजनेस. लास्ट इयर कितें केल्लें हर घर तिरंगा जे अभियान एक आसलें तेन्ना 4 दीस रेग्युलेशन फाटले फावटी जे फ्रेम केल्ले आशिल्ले तेच आमी कंटिन्यू केले. 16 तारखेक काडपाचो मागीर हय 16 तारखेक काडपाचो किंवा 15 तारखेक इव्हिनिंग लेट इन द इव्हिनिंग काडपाचो. खंयचे वर्स कितले वर्स जाले आतां? दीस इज द थर्ड इयर. खादीचे आयटम कुणबी सारी किंवा ते आज काल सुद्दां आमचो पयर बरो हँडीक्राफ्ट्स डे आशिल्लो ते दीस सुद्दां तेजे प्रमोशन्स खूब जाल्ले आसात. सपोज येदा कदाचित अशें कोणाकूच दिसलें इवन आमी सुद्दां आतां वेगळे वेगळे हितून आमी मार्केट्स ओपन करतात तातूंत सुद्दां जर कोणाकूय जर हँडीक्राफ्ट्स जर आमकां डिस्प्ले करपाक किंवा तांकां सेल करपाक जाय वी आर वेलकम. वी आर गोईंग टू सपोर्ट ईच एंड एवरी. कारण म्हजे डिपार्टमेंटूच म्हजेच कडेन ते डिपार्टमेंट आसा आमी ऑलरेडी म्हणिल्ले आसात आनी आतां मुखार सुद्दां आमी वेगळे वेगळे रेल्वे स्टेशनाचेर आमी बरेचश्यो काही गोश्टी 2-3 स्टॉल आमी ओपन केल्ले आसात. जी नवी मार्केट येतली थंय सुद्दां आमी तांकां डिमांड करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. दोनी डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर आमी असो तरेचो एक बाजार घालपाचो आमचो हें आसा. बाजार म्हणल्यार हांव गोवा बाजाराचे गोश्टी उलयना वेगळे बाजार घालपाचे आमचे विशय आसात. थंयच्यान सुद्दां हो प्रॉडक्ट जो आसा पळय आनी गोवा बाजार जर जालो जाल्यार एक्सक्लुझिव्हली हें आसा पळय न्ही हांवें म्हणिल्लें आसा विदीन 2 months ऑफ टायम आय एम गोईंग टू फ्लोट द टेंडर. म्हाका दिसता मॅक्झिमम जे खादी जे आर्टिसन जे आसात तांकां थंय ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. ताजी प्रमुख